आशिल्ली कितें डिस्कशन आसा? एक विषय आशिल्लो आमचो बिदिकाड दीस आसा न्ही तो 9 जानेवारीक जाता आनी 9 जानेवारी ज्या दिसा जालें त्या अशे खुबशे विशय डिस्कस जाले आनी श्याम लाईव्ह सोडला कितें करता राव म्हणून मध्ये इंटरप्ट 9 जानेवारी हो आमचो बिदिकाड दीन त्या दिसाक खुबश्या विशयाचेर चर्चा जाली आनी ती एक निर्णय जालो की प्रामुख्यान 2 विशया संदर्भातली चर्चा परत एकदा जावची असो प्रकारचो प्रस्ताव त्या वटे आयलो तातूंत एक विशय आशिल्लो म्हादई संदर्भात आसा न्ही ती ताजी एक सविस्तर चर्चा एक्स MLA एक्स मिनिस्टर एक्स MP तांचे कडच्यान व्ह्यूज घेवचे तांचे कडेन डिस्कशन पार्टिसिपेट जावचे तो तांचें एक ओपिनियन आशिल्लें दुसरें ओपिनियन आशिल्लें की गोंयचे जमनी संदर्भातले विशय आसा न्ही त्या विशया संदर्भात चर्चा जावची आनी आज 27 तारखेक ताजी मिटींग आमी दवरली आमचे बरेच एक्स MLA एक्स मिनिस्टर बाकी सगळे एक्स MP आनी प्रेझेंट MLAs आनी आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी जी मेंबर आसा सगळे चर्चा हाजेर सविस्तर जाली आनी म्हाका दिसता खूब बरें दिसलें की विधानसभेंतली चर्चा हांवें पळयली आनी आज निर्मलाताई आनी बाकीच्यांनी म्हणजे अत्यंत जे सिनियर मेंबर आसा तांणी खूब अभ्यास केल्लो आसा अशा तरेची एक बरी डिबेट आनी ह्या डिबेटाचे कंटेंट जे आसा न्ही ते तांणी सगळे सरकाराक धाडचे म्हणजे एक करता आमी ह्या फोरमाच्या माध्यमांतल्यान जे एक्स MP एक्स आमदार आसले सुद्दां तांच्या गोंयच्या विधायक जे गोष्टी खातीर तांचो कसो उपेग जावपाक येता एक बरें एग्जाम्पल आज पळोवपाक मेळ्ळें आनी ताचो निश्चितपणे आमी आमच्या फोरमाच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन हे सगळे प्रस्ताव आमी धाडटले आनी गंभीरपणे ताची चर्चा सरकाराक करपा खातीर आमी भाग पडटले करंट आमदार आसा तांकां एक विशय लक्षात म्हाका दिसता विधानसभा पयलींच सोंपलेली आसा 4 दिसांची विधानसभा आनी विधानसभेक तोच विशय म्हादईच्या विशया संदर्भांतली की एक लेंथी डिस्कशन जे आशिल्लें म्हाका दिसता बऱ्याचशा आमदारांनी आपले व्ह्यूज आपली चर्चा ते तांणी म्हाका दिसता 100% सगळे आमदार जे आसा न्ही म्हादईचे उलयला घडयेक ताणें आपूण ती चर्चा केल्ली आसा ताका येवपाक गरज ना अशें तांकां दिसता आज आमी प्रामुख्यान जे आसा पूण हांगासर एक्स MLAंनी अशें म्हणलां की गव्हर्नमेंट सिरियस ना सिरियस आशिल्ले जाल्यार आयज असो इश्यू जावचो ना सिरियस आसा नो सिरियस आनी हो आमी फोरम किंवा आमी एज अ स्पीकर हांव ठरवूंक शकना की आमची म्हजी तरी प्रामुख्यान आशिल्लें की एज ए आमच्या फोरमाचें सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें की जे एक्स MLAs आसा एक्स मिनिस्टर आसा खरेंच तांचें योगदान गोंय खातीर खूब ताणें दिल्लें आसा जरी ते आमदार ना जाल्यार सुद्दां आज ते कंट्रिब्यूट करपाक दिवपाक तयार जाता आनी प्रामुख्यान म्हजी अपेक्षा तीच आशिल्ली जरी आमदार जरी आयलो ना जाल्यार एक्स MLA जे खरेंच थरले अभ्यास करता आनी म्हाका संख्या जरी कमी उरली जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें दिसता की चर्चेक ते खूब बरे पद्दतीन पार्टिसिपेट जाल्ले आसा सीएमाक आमी त्या दिसाक सांगिल्लें सीएमाच्या अन्य बाकीचे म्हत्वाचे कामाक आनी WRT मिनिस्टर तरी जाय आशिल्ले न्हू जेन्ना WRT मिनिस्टर तरी जाय आशिल्ले आसपाक जाय नाका पण ताचे पेक्षा डिस्कशन कितें जालें तें म्हत्वाचें सर डोंट यू फील दॅट निर्मला सावंत फॉर्मर मिनिस्टर आशिल्ली जी म्हादय बचाव अभियानाक झगडटा ती जेन्ना हिंगा टॉक ती आपणाचे सजेशन दिता डोंट यू थिंक हे आसोंक जालें म्हणून सगळें तुमचें वॉट इज हाजे पयलीं हांगाय म्हणून न्ही बऱ्याच वेळाचेर तिजें सरकार तिजें मार्गदर्शन घेत आसता म्हणजे राजन केरकार तिजें घेत आसा वारंवार चर्चा म्हणजे केवळ ह्या फोरमा माध्यमांत न्ही हाजे पयलें एज ए मुख्यमंत्री चर्चा जाता WRT मिनिस्टराक चर्चा जाता म्हाका दिसता की ह्या सगळ्यांची सखोल जी चर्चा आसा जायत आसा आनी आज म्हाका दिसता ह्या फोरमान खूब बरी चर्चा आज जाल्ली आसा पण तुमचें इम्पॉर्टन्स कितें उरलें फायनली आउटकम हेजें कोण ना आमदार इवन खासदार ना न्ही सर खासदार तोय ना न्ही सर कितें आसा हें सगळ्यांत म्हत्वाचें जे आज कन्स्ट्रक्टीव बरी डिबेट जाली आसा ती आमी पूण फुडें कितें आउटकम कितें मिटिंगेचो आमचे एक्स MLAचें किंवा बाकीचें सगळ्यांचें म्हणणें कितें आसा ते आमी सरकार डिबेट येस Debate and resolution passed. रेजोल्यूशन कितें
जेन्ना असेंब्लीन पास जाल्लें रेझोल्युशन कर्नाटकाचो सीएम म्हणटा ताका व्हॅल्यू ना जाल्यार हांगासर जे तुम्ही रेझोल्युशन घेता तेजे कितें व्हॅल्यू आसतलें अशें दिसता तुमकां? It is drafted in a full concept, and that concept is real concept which everyone has. Today was a different concept. In the assembly, certain people, MLAs have spoken certain way, or minister, ex-MLAs have spoken all round. And which was there? उलयलें बरें तुम्ही रेझोल्युशन पास केलें बरें फायनली आमचे मेन सध्याचे प्रेझेंट MLAs आणि MPs ना That is part of legislative Affect जाता ते assembly. area. That is part of legislative assembly. लेजिस्लेटर तुमच्या रेझोल्युशन किती व्हॅल्यू उरला आमचा speaker is the लेजिस्लेचर फोरमाचे speaker is the head of the legislative स्पीकर assembly. सांगता डिबेट केला म्हणून बाबा Debate. वॉट एव्हर आम्ही जी कितें डिबेट केल्या आणि एक्स MLAs आणि एक्स मिनिस्टरांनी जे व्ह्यूज हांगासर मांडलेले आहात ते गव्हर्नमेंटा कडेन वतले गोवा स्टेटी कडेन एज वेल एज सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन सर पूण गव्हर्नमेंटाकडे वयतले जाल्यार तुमचे आमदार नाका असेंब्लीन भितर नाका नॉट नेसेसरी असेंब्लीन भितर हांकां उलोवपाक रायट ना न्ही एक्स MLA एक्स मिनिस्टर सो तेंचे जे व्ह्यूज आसा तेंचे जे व्हॅल्युएबल कॉन्ट्रिब्युशन आसा ते आयज आमी कलेक्ट केल्ले आसा आणि ते आमी गोवा स्टेटीच्या गव्हर्नमेंटाक आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक आता आमी तुमच्या दिता एक्स MLA एकल्यान पॉइंट आउट केला बाबा हे रेझोल्युशन घेऊन फकत सायडीक धरून उपकारना फुडें तांचे व्ह्यूज आसा दॅट इज हिज पर्सनल व्ह्यू Personal कसो तुमचा ex MLA न्ही सर? यस मे बी ही कॅन एक्सप्रेस हिज व्ह्यू सो तो व्यू घालता पळय तो मागीर रेझोल्युशन फुडें कितें अल्टिमेटली रेझोल्युशन इज पास्ड युनॅनिमसली बरं, पण मागीर फुडें कितें कर्नाटका सीएमूच म्हणटा तुमच्या असेंब्लीन घेतलेले रेझोल्युशना व्हॅल्यू ना म्हणटा इन डेमोक्रेसी रेझोल्युशन हॅज अ व्हॅल्यू पूण सीएम म्हणटा कर्नाटकाचो व्हॅल्यू ना म्हणटा गोवा रेझोल्युशन कर्नाटका सीएम मे एक्सप्रेस हिज व्ह्यू देर इज नो प्रॉब्लेम मागीर हिंगा आम्ही म्हणटा तागेले हेका वालोर ना म्हणून बरें So what is बरें that? मागीर फुडें कितें करतले तुमी आतां? At the resolution passed, it is as good as passing a resolution for doing something and coming out of something. And resolution itself can be, if you go to assembly, resolution has so many things which is made into law. And those laws are from another resolution. So same resolution might be in future. असेंब्लीन जे रेझोल्युशन घेतला ते रेझोल्युशन आणि हे रेझोल्युशन सेम आसा काय कशें No, कितें? resolution, assembly doesn't take resolution. ना जे तेंच्यांनी म्हणजे ते डिसिजन घेतिल्लो Decision. घेतलेलो But तेंच्यांनी we have also taken a decision. Same, We also have taken a decision with all the facts which were put before us, and we have passed a resolution, and it will process to the further. Okay, what do you have to say? Some of our ex-legislators have said, it is said that present MLAs were not to be seen. तांकां seriousness ना म्हणून. तू तुझे कितें म्हणणें हाजेर? No, see, we cannot question who were there and who were not there. The most important is that कारण डिस्कशनान आमी क्रिटिसिझम चड पयले हांगासरले एमएलएचे the most important is that we were present here, and MLAs who were called as a part of the members of the legislative forum. Is it not said that they have not attended this meeting? Said. So we are very चाळीसातले specific. We are very पाच जण specific. आशिल्ले. We are very specific. On 9 January, we all MLAs and ex-MLAs meet. But on that day, it was fixed today, on 20th. On 20th, the MLAs must have taken another appointment for some other purpose. You as a member of this forum, Yes. is it not said? Yes or no? No, I am saying that everyone has to remain present, but they could not Sir, make it to no, present. is it not said when you talk about mother issue that these people have to be present here? I want to be specific that specific na, sir. whoever has been present here, they are part of the की resolution. पांचूच MLA? No, MLAs, they are part of MLAs. Plus we are ex-MLAs. Plus we are ex-MPs. किती Ex-ministers. No, whoever can come, they came. Present चाळीस आमदार तुम्ही आता आले. रेझोल्युशन घेतलं Present ही MP resolution उलोवपाक घेऊन नाशिल्लो. कर्नाटक ऐकतले अशें काय ना No, this लोकांक resolution. लोकांक आता रस्त्यार येवपाची गरज आसा तुम्ही फोरम जो आसा पळय तुम्ही फोरमाचे No, this मेंबर एक्स एमएलए is रस्त्यार देंवतले this is part number 1 of the forum. Okay. And there might be some other steps. तुम्ही म्हणले एमएलए असेंब्लीन उलयताले म्हणून हांगासर येवना जाल्यार एमपी असेंब्लीन उलोवपाक चान्स ना ते आयज कितें I didn't say येवना that. MLAs, they have a forum where they can express ते everything. असेंब्लीन उलयले पूण एमपीचे कितें आयज एमपी तरी जाय आशिल्ले Plus they have this forum also where they can. So why they पूण did not एटलिस्ट एमपी तरी जाय आशिल्ले दिसता I तुमकां cannot ask them why they have not. Okay, come. is it not said? योग ना म्हणून मादयाच्या इश्यूचे. एटलिस्ट एमपी तरी येवचे आशिल्ले दिसना MP तुमकां तरी योग झाले. No, see, they have their own commitment, and this letter has been What issued to them. commitment? सगळ्यांक वांगडा तुमच्याच आमदार- तुमच्याच ex-legislator सगळ्यांक वांगडा commitment. नरेश सावळ हांणी म्हणलें हांगसर कितलेशे आमी बोवा मारले कितलेशे हांगसर कुत्र्याचे अशे आमचे उलयत ताका वालोर म्हणलो हाका कितें म्हणटलें
ना पैसे आमचे आमी हिंगा बोबाट मारता पूण आयज आमी आवाज इज व्हेरी डिफरंट टुडे वी पास्ड एन रेजोल्युशन दॅट इट स्टँड्स बोबो मारल्यो असेंब्लीन बोबो मारता पूण रेजोल्युशन पास जावप इज अ डिफरंट थिंग आयज तुमच्याच लेजिस्लेटर सगळ्यांनी उलयलेले आसा आमी कितले मारले जाल्यार कांय जायना ताका लागून हिंगा आसोंक जाय ताका लागून आयज रेजोल्युशन पास जाला हे बोबो मारून वचोंक ना घरा रेजोल्युशन इवन रेझोल्युशनाक ते म्हणले रेझोल्युशन घेऊन काय फायदो ना म्हणतात फोरम इज अ पार्ट ऑफ प्रेजेंट अँड पास एमएलएज प्रेजेंट अँड पास एमपीज इट हॅज अ स्टँडिंग सो प्रेझेंट एमपी आमचा एक युनियन मिनिस्टर आसा त्याचा प्रेझेन्स नाका हलो हिंगा It's a part. We have passed a resolution. We have passed a resolution by the Goa Legislative Forum, and we have not taken signatures of all those who were present. It is passed as a resolution passed by Goa Legislative So Forum. that means as if they are present. Yes. म्हणजे ना देखून जाल्यार ते प्रेझेंट आहा. Yes, because they are part of the Goa Legislative असं ते Forum. फाल्यां उलयना देखून जाल्यार मादयाचेर तेणी उलयला अशें ते No, उलोवपाचो प्रश्न what is written and everything. तुम्ही कितें म्हटलां आतां की ते प्रेझेंट आसपाक गरज ना दे आर पार्ट ऑफ No, I am saying very clearly again, all MLAs, ex-MLAs, present and past MPs and MLAs are part of the forum. So forum has passed a resolution. It doesn't mean that some are present and some are present. Whoever has views today, who has given a view, we have clubbed it together and passed a But it resolution. looks like as if they are present, you mean to say. See, in any meeting, wherever you go, all directors are not present. Some are present. So absent also are part of the resolution. सम कोण ते पर्सेंटेज मातशी चेंज आसता सो फाल्यां तुमी मादयाचेर कितें म्हळ्यार तेणेनूय म्हटलां ते All part of the तूं resolution. ये नाका आनी तूं मादयाचेर No, आपणाक we म्हणून. are sending this. We are sending Number आले. this. No, we are sending this resolution as passed by the Goa Legislative Forum. सर आयज ते काही येवना पूण नेक्स्ट तांकां तुमी अपील करता की बाबा सगळ्यांनी प्रेझेंट रावचे हेचेर You remember Goa 9 January is a legislature day. Some are coming, some are not coming. It is the same thing. म्हणल्यार ह्यो सेम इशू म्हणटा तुम्ही दोन्ही मातेचो आणि ह्याचो सेम इशू म्हणटा तुम्ही येले ना येले सारखे म्हणटा No. I am saying they have already spoken in assembly. Who did not get a chance to speak in assembly, they spoke today.